Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. आयक इस्रायला, सरेस्पोर सरेस्पोर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सरेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फर्मायता ती उतरां तुज्या काळजान कसोवन दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलून आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणात कशी बांद आनी तुज्या कपालाचेर एक श्रंगार कसो उमकाळाय. तुज्या घरच्या दरवट्याचेर आनी शहराच्या दरवाट्याचेर ती बरोवन घाल. First John chapter 4 verse 20. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो पटकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? Psalm chapter 18 1 to 6. सरेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें कडाप, म्हजें कोटे, म्हजो सोडवणदार. म्हजो देव, म्हजें कडाप, हांव तुका शरण येता. म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शेंग, म्हजो बुरूस. सरेस्पराक स्तुती फावो. ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या ल्हारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशेचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घाल्लो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतान सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानाक पडली.